नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परवाणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। गरज पडल्यार सीबीआय वरवीं करतले अबकारी घोटाळ्याची चवकशी, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचें आश्वासन। अबकारी घोटाळ्याची खोलायेन जावपी चवकशी, दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनाची मागणी। चवथीच्या दिसांनी सोडटले खासा रेल्वे, सांगता कोंकण रेल्वेचो उपसर वेवस्थापक बबन घाटगे। पावसान भरून काडलो जून म्हयन्याचो तुटवडो, हवामान खात्याची शास्त्रज्ञ राजश्रीन दिली माहिती। बोगमाळो वास्को कोसळे दोंगराचे पालसण, पाद्रीची गॅरेज आनी मोटारीचे जाले बरेच लुकसाण। आनी आदल्या आमदारांनी खाल्ले स्मार्ट सिटीचे पैसे, काँग्रेस फुडारी संजय बर्डेचो आरोप। आनी आतां खबरो विस्तारांत। अबकारी खात्यांतल्या आर्थीक घोटाळ्यांत घुस्पाल्ल्या कारकुनां कडल्यान सगळी रक्कम वसूल करतले, तशेंच तांचेर कायद्या प्रमाण योग्य ती कारवाय करतले अशी हमी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्या। गरज पडली जाल्यार भ्रष्टाचार विरोधी पंगडा कडल्यानूय चवकशी जातली। मंगळारा पेडण्या एका उक्तावणा उपरांत पत्रकारांनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां अबकारी खात्यांतल्या आर्थीक घोटाळे विशीं विचारणा केली तेन्ना मुखेलमंत्र्यान ही हमी दिल्या। डिपार्टमेंटांचे हे झाला पळय घोटाळा, तिथून गुन्हो नोंद झाला की केन्ना जातलो? एक म्हणजे ताजेर ऑलरेडी 2 जाणांक गेले तरी 3 जाणांक सस्पेंड केला, उरलेल्यांची इन्क्वायरी चालू आसा आणि ताजी विजिलन्स डिपार्टमेंटान ऑलरेडी केस केली। आनीकूय जर भितर सस्पेक्टेड आसत ते सस्पेंडूय जातले आनी ताजी पुराय विजिलन्स इन्क्वायरी जातली। गरज पडत जाल्यार ताजी ACB इन्क्वायरी बी जातली। 4000 सोरो विक्री तशेंच बार्राच्या परवान्यांची नूतनीकरणां प्रलंबीत आसा। सरकारान लोकांक त्रास करचे न्ही, बेगोबेग एक्साय मंत्र्यान आनी कमिशनान फटिंगपणां आनी भ्रष्टाचार करप्यांचेर खर कारवाय करची, फ्रांसीस सार्दिनान अशी मागणी केला। घोटाळो करप्यांक सस्पेंड करचे, नाजाल्यार तांची बदली तरी करची आनी लोकांचे प्रलंबीत आशिल्ल्या परवान्यांचे नूतनीकरण करचे अशी मागणी काँग्रेसीच्या फ्रांसीस सार्दिनान केल्या। 4000 मायल लोकांनी एप्लिकेशन रिन्यूअल पेंडिंग आसा। CAG रिपोर्टान सांगला सुमार 7 कोटी लुकसाण कित्याक हे रिन्यूअल करूंक ना आनी कोणी टॅक्सा फारीक करूंक ना। सो हांव सरकाराक उलो मारता, स्पेशली एक्सायज मिनिस्टराक आनी तेच भशेन कमिशनराक की अकाउंट पळय फटींग जे आसा तांचेर लक्ष केल्या। कोणें ही सगळी घोटाळो जो केला तांकां सस्पेंड करात, ना तिकाचे इमिजिएटली तांकां ट्रान्सफर करात, कित्याक सरकार आहा तो लोकां खातीर। हांकां रिन्यूअल करात सो तेय आपलें पोट भरता। कोणी कोण फावस आहा ताका तुमी पानिश करात। चवथीच्या दिसांनी मुंबय वा हेर राज्यांतल्यान येवपी प्रवाशांचे हाल जावचे न्ही हाचे खातीर खासा रेल्वे सोडटले अशी माहिती कोंकण रेल्वेचो उपसर वेवस्थापक बबन घाटगेन माहिती दिल्या। सेंट्रल रेल्वे आनी हेरां कडल्यान चर्चा करून ह्यो रेल्वे उपलब्ध करून दितले अशें घाटगेन माहिती दिल्या। In coordination with Central Railway and other railways, adjoining railways, Konkan Railway has planned for running of special trains during ensuing Ganpati festival. Some of the trains I would like to mention is CSMT Sawantwadi, then CSMT Madgaon, and then LTT Kudal, Pune Karmali, Karmali Panvel, Pune Kudal, Kudal Pune, and Ratnagiri Diva. These are some of the trains which have been announced by Konkan Railway in coordination with Central Railway and other adjoining railways.
I would request, and booking for these trains have already commenced. I would request the passengers to avail of these facilities to the maximum. फाटल्या 2 आठवड्याच्यान गोंयभर घोग्यांनी पावस पडटा. जून म्हयनो सुको घालिल्ल्या उपरांत आतां पावसान बरोच नेट धरला. देखून जून म्हयन्याचो तुटवडो पावसान जुलय म्हयन्यांत भरून काडिल्ल्याचे हवामान खात्याचे शास्त्रज्ञ राजश्रीन सांगले. तशेंच फुडल्या 5 दिसांत गोंयभर उटंगराच्या पावसाची शक्यता आशिल्ल्याचो अदमासूय तिणें व्यक्त केला. Now we have seen the rainfall the last 2 weeks. We are getting excess rainfall over Goa, and the synoptic conditions are very much favorable. So today, if you see the forecast for the next 5 days, IMD is issuing widespread moderate to heavy rainfall over Goa region, and that is for the next 4 days. And 5th day, we are expecting light to moderate to heavy rainfall. And in the weather warning side, if you see for next 3 days, IMD has issued orange color warning. And day 4 and day 5, yellow color warning has been kept. And in the intensity wise, if you see, the warnings are for heavy to very heavy rainfall for the day 1 and day 3. And day 2, we are expecting extremely heavy rainfall along with heavy and very heavy rainfall. And day 4 and 5, scattered places, IMD is expecting heavy rainfall on day 4 and at isolated places on day 5. Which areas are going to witness heavy rainfalls? Both the North and South Goa district, because the distribution is widespread. Widespread means most of the places over North and South Goa districts will be getting intense rain. पावसाक लागून मंगळारा बोगमाळोच्या कॉझमे आनी दमायन चर्चीच्या फाटल्यान आशिल्ले पालसण कोसळ्ळे. पालसण कोसळिल्ल्यान पाद्रीच्या गॅरेजीचे आनी कारींचे बरेच लुकसाण जालां. तशेंच गॅरेजींत कांय इगर्जेच्यो वस्तू आशिल्ल्यो तांचेंय लुकसाण जालां. सुदैवान ह्या घडणुकेंत कोणाकूच व्हडलीशी दुखापत जावंक ना. चर्ची कडेन दर दिसा मिसा कितलेशेच क्रिस्तांव भाव येतात. फुडें अश्यो वायट घडणूक घडच्यो न्हय ह्या खातीर सरकारान संरक्षण वणत बांदून दिवची अशी मागणी थळावो पंच सुभाष महालेन केल्या. ह्या कोणाचेर 145 कांय आवाज येवंक ना, पूण उदकाचो अलार्म जालो तेन्ना मागीर आयकपाक येतालें. सो सकाळीं हांव वचून मागीर सोवांक पयलें जाल्यार जायते गुणे पडलेले पडपाक आनी 4 डॅमेज जाल्यो आहा. आनी आख्खी शेड गेली ना गॅरेज. हांगा आमच्यो इगोर्जेच्यो वस्तू आसा लायक मिसाल मारपाच्यो मुर्त्यो आनी सम इम्पॉर्टंट थिंग्स त्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा. आनी फुडार कितें रिस्क आहा, थोडे पडपाचें आहा आनी ती सीन लेटर ऑन. याच्या पंचायतीक बी कितें सांगलां? पंचायतीक इन्फॉर्म केला आनी आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट आतां आमी तलाटी येवन असेसमेंट करून जाला आनी त्यो वस्तू आतां चलता. अरावंड 6-6:30 वरांचेर हांगासर करेक्ट टायम फादर आनी हांगासर कोण जमलेले आहा ते सांगतले. चर्चीच्या सायडीन एक व्हडलो डोंगर आहा, तो सायडींतल्यान तिथे एक लँडस्लायड जाली बारीकशी आनी ते डॅमेज आमची फादराची गॅरेजची आहा चर्चीची, जे बद्दल फादराची गाडी आसली ती डॅमेज जाली ती तुमकां आतां दिसता. सो हे अशें पावसान फर्स्ट टायम अशी केस जाला अशें आमकां तरी नजरेक येता. आमच्या सायडींतल्यान आनी गांवचे खूब जाण हांगासर जमलेले आसा. जाता तशी मदत आमी एट फर्स्ट इन्स्टंट करपाक सोदता. तेच्या भितर आमी तलाटीक हांगासर आपयला आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान जर कितें गजाली जावपाक जाता ते आमी डेफिनेटली हेल्प करतले. सद्या आमी क्लियरन्साचेर फोकस करता. वेरेन फादराची गाडी इन्शुरन्स क्लेम करपाक धाडलेली आहा आनी हे फातर जे आहा आमी इमिजिएटली JCB आनी ट्रकूय हाडलेले आहा. सो जाता तितले बेगीन हे सगळे जे मोडला ते क्लियर करपाक आमी सोदता. आनी तेच्या भायर हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की चर्च ही सगळी म्हटल्यार एक आमची सगळ्यांची प्रे करपाची गजाल आनी सगळे जाण हांगासर मोठ्या संख्येन जमता. हे फुडें अशे गजाली जावपाक नाका म्हणून हांगासर एक व्हडली रिटेनिंग वॉलाची व्हडली गरज आसा बेजिकली. सो आमी जाता तितल्या बेगीन गव्हर्मेंटा कडेन ती मदत मागता आनी आमच्या सायडींतल्यान जाता तितल्या बेगीन प्रोसेस करून रिटेनिंग वॉलाची खरंच गरज आहा. कित्याक तुमी जर हांगासर पळयलें जाल्यार फुडें आनी अशे इन्सिडंसीस जावंक शकता. सो ते अवॉयड करपा खातीर जी प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवपाक जाय ते आमी बेगींतल्या बेगीन घेता. स्मार्ट सिटीचो भ्रश्टाचार आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार जेन्ना पणजेचो आमदार आशिल्लो तेन्ना सावन सुरू आसा आनी खंय तरी आतां ताचे भोग पणजेकारांक सोंसचे पडटा.
पर्रीकार आदले आमदार सिद्धार्थ कुंकळकार हाणें स्मार्ट सिटीच्या नांवान पयसो जोडलो आनी आतां खापर बाबुशाच्या माथ्यार फोडटात. काँग्रेसीचो फुडारी संजय बर्डेन असो आरोप केला. पणजे काकुलो मॉला लागसर स्मार्ट सिटीच्या कामाक अर्धवट सोडून दवरिल्ल्यात आनी केबल आनी गटारां मारपा खातीर खणिल्ले व्हडले व्हडले फोंड तशेंच सोडल्यात आनी येरादारी खातीर हे धोक्याचे जावन रावल्यात. ह्या घाळपणाचेर संजय बर्डेन सरकाराचेर फार पेटयल्या. स्मार्ट सिटी जे नांवान सरकारान हांगा पणजे शहराचेर ते 1000 कोटी प्लस मोडपाचे प्रयत्न केल्लेले आसा. म्हाका खबर ना कितले पयशे आयज पासून तेंच्यांनी मोडले ते, पूण जे काम जे पयलींचे आसले तर हे मुख्यमंत्री थंयसर रातचो येवन हांगा नायटमेर कसो पळोवन गेलो हांगासून एक दीस येयलो तो आनी प्रसिद्धी घेतली आनी आपूण हांगा लक्ष घालतलो म्हणून. देवाच्या कृपेन एक तरी बाबूश पंसराताचे एक तरी कृपा आसली देवान ताका केल्ली म्हणून आयज पणजे तितलो पावस पडलेलो ना. पूण आयज हांव अख्ख्या गोंयच्या जनतेक सांगूंक करता एक प्रश्न म्हत्वाचो पडटा की मनोहर पर्रीकर आसतना डिफेन्स मिनिस्टर गोंयचो चीफ मिनिस्टर आसतना तेणी हे पणजे शहराक कित्याक लागून हात घालूंक नासलो. तर ताका खबर आसली की आपूण जर हात घातलो जाल्यार हीच परिस्थिती अशी पणजेन आसतली आसली म्हणून. तेतूनसून तेजो मनोहर पर्रीकाराचो चेडो म्हणजे ताका ते चलो म्हणटा तो कितें म्हणटा बाबुशाच्या कारकिर्दीन म्हणटा बाबुशा कडेन कांयच काम जायनासलें. तेन्ना तुज्या बापायन जो अभिजीत पर्रीकर जो आसा तेजो डॅडी जो आसा मुख्यमंत्री आसतना तेणी पणजे शहराक कित्याक हात घालूंक नासलो. मागीर ताका खबर आसली हीच परिस्थिती जातली म्हणून. एक स्मार्ट सिटीच्या नांवान जेन्ना आमी रस्त्याचे ओल्ड दामार जे आसले पयलींचे जे आदी पासून ते दामार घालीत येयलेले ते दामार तेंच्यांनी काडला आनी आतां नवें कॉन्क्रीटकरण केल्लेलें आसा. कॉन्क्रीटकरण करता आसतना जे आरसीसी म्हणजे रस्त्याक तेंच्यांनी आरसीसी कॉन्क्रीट घातलेलें आसा ते क्युअर जावपाक ते घट जावपाक ताका मातसो टायम लागता. त्या प्रमाणे पणजेकारांक खूब जाणांक त्रास जाल्लो. पूण खरे रस्ते बरे जे आसले हे हेंच्यांनी काडल्या शिवाय फोडले. तेन्ना मनोहर पर्रीकर आसतना सिद्धार्थ कुंकळकर मागीर हांगा आसलो पणजेचो MLA आसलो. तेणी हांगा मरे 180 कोटीचे कॅमेरे घालता म्हणून अख्ख्या गोंयच्या लोकांक सांगलेले. 180 कोटी 180 कोटी एका कोटी कितले कॅमेरे येता हे सिद्धार्थ कुंकळकराक खबर आसा आनी गोंयच्या लोकांक खबर आसा. तर भारतीय जनता पार्टीचे मनीस जे आसा न्हू 180 कोटीचे कॅमेरे सिद्धार्थ कुंकळकराक पयलीं विचार. अभिजीत पर्रीकर सिद्धार्थ कुंकळकराक पयलीं विचार 180 कोटी खंय गेले काय म्हणून ते पयलीं विचार. एक प्रकार पळयात आतां. घडये ह्या विदेशी पर्यटकांक आपल्या जिवाचे पडून गेल्ले नाशिल्ले, नाजाल्यार हे जोडपे मजा म्हणून तरी प्रवाशी बशी फाटल्यान गोळ मारून गेल्ले आसुये. कितेंय जावं पूण हो प्रकार सामको चुकीचो आसा. म्हापशा हे 2 पर्यटक मजा म्हणून खासगी बशीच्या फाटल्यान हुमकळटाना दिश्टी पडले. हे विदेशी पर्यटक मजा करपा खातीर गोंयांत येतात पूण बशीच्या फाटल्यान हुमकळत वचपाची ही मजा तेंच्या आंगलटूय येवपाक शकताली. हाची घडये तांकां खबरूय नाशिल्ली. पळयात हो प्रकार. वास्कोच्या वाडे वाठारांतले सरकारी शाळेचो स्लॅब भर पावसान कोसळिल्ल्यान आतां ती शाळा बंद केल्या. ह्या शाळेंत शिक्षण घेवपी विद्यार्थ्यां खातीर नवी शाळा बांदून दितलो अशी माहिती वास्कोचे आमदार दाजी साळकारान दिल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी शाळेचें बांदकाम प्राधान्य दिवन करतलो अशें आश्वासन दिलां अशी माहिती दाजीन दिल्या. डायरेक्ट तांकां शिफ्ट केल्या मंगूर स्कुलान. तर काल हांव सीएमओ बरोबर डिस्कस करून आमी लेटरूय प्रपोजलूय इनवर्ट केला आनी असेंब्लीनूय क्वेश्चन घाला. सो म्हाका दिसता असेंब्लीन कधी सीएम आन्सर दितलो. पूण इन पर्सन ताणें म्हाका सांगला की हो प्रपोजल ऑन प्रायोरिटी आमी घेवन नवी बिल्डींग बांदपाचो आमी सुरवात करया म्हणून GSIDC एनी अदर स्कूल नवे जातले. पूण सद्याक भुरगीं शिफ्ट जाल्यार चान्स घेवपाक पावसूय इतलो गोव्यांनी आसा की चान्सूय घेवपाक जायना. फोंड्याच्या पोरण्या नुस्त्या मार्केटाचो प्लास्टर मध्यान राती अचकीत कोसळ्ळो. चड प्रमाणात पावस पडिल्ल्यान मार्केटाचो स्लॅब कोसळिल्ल्यान आतां नुस्तें विक्रेत्यां मदीं एक भयाचें वातावरण निर्माण जालां. कोसळिल्ल्या प्लास्टराचे पालिकेन येवन पळोवणी लेगीत केली. तांकां पोरण्या नुस्त्या मार्केटांतल्या नुस्तें विक्रेत्यांक स्थलांतरीत करतले. नव्या नुस्तें मार्केट बांदपा खातीर आराखडो तयार जाला. निविदा जाल्या उपरांत मार्केटाचें बांदकाम सुरू करतले अशी माहिती फोंड्या पालिकेचो नगराध्यक्ष रितेश नायकान दिल्या.
तो जो हे जे आसा पळय ते डॅम्पनेस बी कांय नाशिल्लें ते कितें जाल्यार भितर जेन्ना ते पोर्शन हे जालें पडलें ते प्लास्टर पडलो तो कितें जालें भितर जेन्ना पळयलें की ते सगळें कळमेलां जी स्टील जे कळमेलां म्हणून तो प्लास्टर सकयल पडलें आनी त्या कारणान आतां आमी ठरयलां की तेका शिफ्ट करपाचें आनी जी 40 वर्सांची मोर दॅन 40 इयर्साची बिल्डींग आमी म्हणून ताका आमी जे आसा वेंडर ताका शिफ्ट करता आनी तो तितलो पोर्शन आमी कंपाराक चॅक करता हें आसा रूट कितें आसा ते आनी त्या प्रमाणे आमी सेफ्टी तेजे रिपोर्ट मागतले एजन्सी कडल्यान आमी सेफ्टी ऑडिट मागतले दीस बिल्डींग आनी जेन्ना सेफ्टी रिपोर्ट येतलो त्या प्रमाणे मागीर आमी डिसिजन घेतले कितें करपाचें तें आनी त्याच तरेन हांव हेंय सांगपाक सोदता की आमी न्यू मार्केट बांदपाचें ऑलरेडी न्यू फीश मार्केट आनी व्हेजिटेबल फ्रूट मार्केट ताका तेतूनच आमी ऑलरेडी सगळें ड्रॉईंग तशें जालां आतां केन्नाय तेजें विदीन 1 मंथ टेंडर जातलें म्हणून हें तेन्ना आमी हेजो रिपोर्ट घेवन हेजें कितें डॅमेज करपाचो काय कितें तें आमी डिसिजन मागीर घेतलें तेन्ना सेफ्टी रिपोर्ट जो येतलो पूण आमी न्यू मार्केट बांदता तेजे आतां ड्रॉइंग्स बी सगळे रेडी जाले आनी गेल्या वर्सा भितर आमी आनीक शेड कितें बांदले की हांगा ते रिहेबिलिटेट करपाक किंवां जेन्ना ते मोडटले म्हणून आपूण मातसो ते लेट जालो आनी त्या नंतर आमी हे ड्रॉइंग सगळे केले आनी आतां ती टेंडर जाता हें न्यू फीश मार्केट जाता म्हापशा जाल्ल्या जनता दरबारात मंत्री निलेश काब्रालान समाज वावुरप्यांक वायट वागणूक दीत तांकां वग्गी करपाचो यत्न केलो असो आरोप करीत समाज वावुरपी तारा केरकरान निलेश काब्रालाचेर फार पेटयल्यात मंत्री काब्राल निश्क्रीय ठरला आपल्याक एका म्हयन्या खातीर तांचें मंत्रीपद दियात सगळीं कामां एकदाच जाग्यार घालतली अशें आवाहनूय तारान केलां कापास्ताद आसल्यार काब्रालान वास्को जनता दरबार घेवचो अशी शिटकावणी तारा केरकरान दिल्या अरे आमी सोशल एक्टिविस्ट आसा म्हणून तर लोकांक 4 गोष्टी कळटा लोकांक कळटा की मिनिस्टर खंय खाता खंय ओंकता खंय कितें करता उदक पिता खंय जेयता ते सगळें कळटा तरी आतां रस्त्यार पळयल्या मरे तूं म्हापशा वयतना कितले खड्डे पडले ते खड्ड्यांनी एक तर तुका घालपाचो नाजाल्यार त्या इंजिनियरांक तरी घालपाचो ते तुका दिश्टी पडना लोक बाबडे तुमकां लागून उलयना कित्याक कारण आहा तेका तुमी सगळ्यांकूच बेश्टयता तुज्या चेड्याक जॉब दिवचो ना तुजें घर इल्लिगल आसा तुजें आनी कितें आसा तुका असो फोंडान घालतलो तुका तसो फोंडान घालतलो रोखडेच मरे तुमचे चमचे बी पावता मरे तुका खरी कापास्ताद आहा मरे तूं वास्कोन जनता दरबार घे आनी सोशल एक्टिविस्टांक लागून तूं घे आपय सोशल एक्टिविस्टांक सगळ्यांक आमचो कितें प्रश्न आहा तो आमी मांडपाक लागून 30 वर्सां पळय तुमी ते आतां दिले तांकां डबल ट्रॅकाक आनी ते कोळसो व्हरपाक एमपीटीक घेतला आनी सगळें खाल्ला पळय तुमी ते उलयता नाजाल्यार 1 म्हयन्याक लागून म्हाका दी तुजें पद हांव बसता त्या सिटार ते 1 दिसाचो सीएम आसा तुमी चिंतता तशें तुमी काम करतले म्हणून तो तुमकां केन्नाच जावपाचें ना तुमकां ती कापास्ताद ना म्हाका 1 म्हयनो सीट दिया हांव पळयता कशें काम करूंक जाय आनी कशें जावंक जाय तें हांव दाखयता तुमकां 17 जुलयाक सुरू जाता तो अधिक मास श्रावण माह आणि 17 ऑगस्ट सावन विधिवत श्रावण माह सुरू जाता अशी माहिती सोमय्या आपटे गुरुजी हांणी दिल्या अधिक मास कांय जाण पाळटात ताका लागून ह्या म्हयन्याची तिथी प्रमाण माहिती लोकांक मेळची म्हणून आपटे गुरुजीन ही माहिती प्रसारीत केल्या बऱ्याच जणांनी म्हाका श्रावण केन्ना सुरू जाता ह्या विशयी परत एकदा प्रश्न विचारले फेसबुकाचेर पोस्ट आसा त्या शिवाय परत एकदा सांगता श्रावण हो 17 ऑगस्टाक सुरू जाता 17 जुलयाक जो श्रावण सुरू जाता तो अधिक श्रावण तो श्रावण जाय जाल्यार ऑप्शनल धरपाची गरज आसा अशें ना सो सगळ्यांक सांगता जे श्रावण म्हणून पाळपाचे आसात तेंच्यांनी 17 ऑगस्टाच्यान श्रावण धरपाचो 17 जुलयाच्यान जर धरतले जाल्यार बरेंच आसा अधिकस्य अधिकम बलम तेजे अधिक फळ मेळटा पूण करूंकूच जाय नाजाल्यार फुकट अशें कांय ना तुमकां जाय जाल्यार तुम्ही अधिक म्हयनो पाळपाचो ना जमाना जाल्यार तुम्ही निज श्रावण म्हणजे 17 ऑगस्टाच्यान तुम्ही श्रावण वार्षिक पद्धती प्रमाणे धरू येता परत एकदा सांगता श्रावण जो आमचो नित्य जे आमी पूजा अर्चा करता बडजेवणी करता तो श्रावण 17 ऑगस्टाच्यान सुरू जाता आणि 17 जुलयाक जो सुरू जाता तो श्रावण हो अधिक म्हयनो आसा तो ऑप्शनल आसा जाय जाल्यार पाळपाचो
ज्या मंत्र्याचे खातें काम करपाक पुराय अपयशी ठरला त्या खात्याचो मंत्री निलेश काब्राल जनता दरबार घडोवन हाडटा. पुराय गोंय फोंडकुलां आनी पावसाच्या उदकान बुडला, पूण ह्या प्रश्नाचेर जाप दिवपाक मंत्री निलेश काब्राल तयार ना. समाज वावुरपी शंकर पोळजीन आरोप करीत म्हापशा जाल्ल्या जनता दरबारात समाज वावुरप्यांक मंत्र्यान परती उतरां दिल्ल्यान ताणें काब्रालाचेर फार पेटयला. मंत्र्या पेक्षा चड समाज वावुरप्यांक गोंयची समस्या खबर आसा, देखून मंत्र्याक जाय ती पचपचीत प्रश्न विचारिल्ले गोंयांक सतावपी प्रश्न न्ही अशें पोळजी म्हणटा. सरकार फक्त म्हणटा भिवपाची गरज ना करून फोंडान घातले आमकां. म्हादईचो इश्यू कोणी केलो रे? आयज म्हादई त्रासान कोणी घातली रे? म्हादई सरकारान घातली मरे त्रासान. तुमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान DPR पास करून दिलो मरे तांकां. आयज जेन्ना एक्टिविस्ट तुमकां कितें प्रश्न विचारता तेन्ना तुमकां दुखता. तुमकां कसले प्रश्न जाय? तुमकां प्रश्न जाय सर म्हाज्या घरान झगडी जाता, तो भाव म्हाका त्रास करता, म्हाका सेपरेट रावपाक जाय, कितें असले प्रश्न जाय तुमकां जेन्युन इश्यूज जे पब्लीक इंट्रस्टान आहा ते नाका तुमकां. अरे म्हाका एक सांग, रस्त्याचेर सगळे कडेन होणके पडले आनी कोण एड्रेस करता रे? जनता दरबार तो मनीस एड्रेस करता जेचे डिपार्टमेंट टोटल फेलियर सारखे. आख्ख्या गोंयान रस्त्याक होणके पडले, म्हापच्या रस्त्याक होणके पडले, पणजे आख्खे बुडलेले आहा सारखे. इच एंड एवरी डे एक गाडी नेमता हांगासर. कितें हायवेचे रस्ते सारखे ना? हे डिपार्टमेंट थंय जनता दरबार, हो मिनिस्टर थंय बसता जनता दरबार घेवपाक. कितें रे? हांव चड उलयना. हांव तुका एकूच चॅलेंज करता. तुझे जे डिपार्टमेंटाचे लोक आहा, काल जे तूं तांकां आफोन सांगतालो हे जावंक जाय, ते जावंक जाय म्हणून न्हू, तांकां सांग 24 वरांचो टायम दिता. कितें रे? आनी तुका फोटोज धाडटा आख्ख्या गोंयचे कितले होणके पडले रस्त्याक ते. तूं 24 वरां भितून ते करून दिता? कितें रे? आयज जनता दरबारचो एक प्रश्न हांव तुका ह्या प्रेस माध्यमांतून विचारता. कापासता जाल्यार करून दाखय, ते होणके सगळे करून दाखय म्हाका. कितें रे? एक्टिविस्टांनी येवपाचें न्हू. हांव हे गोंयचो नागरीक मरे, म्हाका रायट आहा मरे विचारपाक तुका. कितें रे? म्हाजो हक्क तो, आनी फ्रीडम ऑफ स्पीच कोणूच काडूंक घेवंक शकना. तूं जर खरो कापासता जाल्लो न्हू, तूं म्हाका त्या हॉलांसून धांवडोवन घालतलो आसलो. कितें तूं कोणाक खंयच्या एक्टिविस्टाक म्हटलें तें खबर ना, पूण तूं एक्टिविस्ट म्हटल्यार शंकर पोळजीक लागले ते. हांवूय एक एक्टिविस्ट आनी हे गोंयान राखपाक भोंवता. कितें? आनी तुमकां जर जनता दरबार विदाउट एक्टिविस्ट घेवपाक जाय, भायर तुमी बोर्ड मारा की बाबा एक्टिविस्ट अँड NGOs आर नॉट अलाउड म्हणून. कितें? फक्त जनरल पब्लीक, आनी जनरल पब्लीक कितली येता न्हू ती आमी पळोवया थंयसर. काल त्या हॉलान सगळे प्रेस आसलेले, पुलीस आसलेले, गव्हर्मेंट स्टाफ आसलेले, आनी तुमी मंत्री मरे थंयसर बसल्यात ते. कितें रे? 4-4, 5-5 जाण मेले. आनी तुमची तोंडां पळयत जाल्यार तुमकां भिवून कोण आनी ग्रिवियन्सीस सांगतलो? तकले रात मारतलो. तुमी रिवेंज घेतात मरे मागीर. फोंडान घातल्यात मरे तुमकां. कोणाक विचारतले? कोणी सांगपाचें रे तुमकां? काल एका मनशान तुका प्रश्न विचारलो आमच्या बीच सायडीनचे सावंड म्युजिकाचे, रातचे लेट जायसर म्युजीक वाजयता, तर तूं ताका डेसिमलाची स्टोरी सांगता. कितें रे? ताका ती डेसिमल आनी फेसिमल कळटा ताका तें? कितें रे? एक्चुअली जो कायदो आहा न्हू ते कायद्या प्रमाणेच वागा रे. फाटले 2 म्हयने संजीवनी साखर कारखान्याच्या कामगारांक पगार दिवंक ना म्हणून कामगार बरेच बेजारल्यात. ह्या वयाचेर आमकां कामावयल्यान काडून उडयले जाल्यार आमी करतले तरी कितें? दुसरे कडेन खंय कामाक गेले जाल्यार आमकां कोण कामार घेवचे नात, देखून आमकां कारखान्यांतूच कामाक परतून घेवचे अशी मागणी कामगारांनी केल्या. दुसरे वटेन कामगारांचो 2 म्हयन्याचो उरिल्लो पगार आमी दितले, कामगारांक परतून कामार घेतले हाची शाश्वती आपूण दिवपाक शकना. सरकारा कडल्यान जो मेरेन आदेश येना तो मेरेन हांव कितेंच करपाक शकना अशें स्पश्टीकरण संजीवनी साखर कारखान्याचो प्रशासक सत्तेज कामतान दिला. आमच्या MLA कडेन गेले, आमकां MLAन बरें आश्वासन दिलें, तुमचे ऑर्डर ही रिन्यू जातली, 3 म्हयने तरी जातली म्हणपाक लागलो. आनी फुडलें कितें आहा तें तुमचें आपूण ठरोवन तुमकां खंय घालपाचें तें घालता म्हणून सांगलें. म्हणून आतां तुमकां कितले म्हयने जाले पगार ना? पगार ना आमकां 2 म्हयने जाले. 2 म्हयने जाले. मागीर आतां कशें कितें अरेंजमेंट केला? आतां ते पेमेंटाचे भितर पेमेंटाचे जातले म्हणटा, हे विकाक जातलो म्हणून सांगता ते. जेन्ना तुमी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे तेन्ना मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलें? मुख्यमंत्री आमकां सांगलें तुमचें प्रोविजन आपूण करतलो, तुमकां पोटाक तुमच्या कसो मारतो ना, तुमकां खंय तरी आपूण कामाक दुसरे कडेन घालतलो, तुमी वचचें पडटलें. आनी जेन्ना शेतकी मंत्री जो आसा आमचो रवी नायक तेकाय मेळ्ळे तुमी? ताका मेळ्ळे. कितें सांगलां? तेणी अशेंच सांगलें तुमचे ऑर्डर रिन्यू करता 3 म्हयने म्हणून सांगलें आमी. पण अजून पर्यंत करूं ना? अजून पर्यंत कांयच करूं ना. आज 30 तारखेक आमची ऑर्डर सोंपलेली. आनी समजी ऑर्डर जर रिन्यूच करूं ना जाल्यार तुमी कितें स्टेप घेतले? आमी तो पर्यंत CMाचो अपॉयंटमेंट घेवन ताका मेळोन MLA थ्रू मेळोन मागीर आमी आमचें कितें तें डिसिजन घेतलें. आमी फक्त आतां गोवोरमेंटा कडेन इतलोच आमी सांगूंक शकता की इतले मेरेन आमकां गोवोरमेंटान सपोर्ट केला, BJP गोवोरमेंटान सपोर्ट केला. आमी आतां कशें आसा फॅक्टरी सडनली बंद जाली न्हू, आमकां खंय तरी फुडें आमी गोवोरमेंटा आमी ऑब्जर्व करा, म्हणून कॉन्ट्रॅक्टाचेर करूं नाका, आमी खंय तरी परमनंट करा.
कित्याक इतले वर्सां आमी 22 वर्सां 25 वर्सां आमी कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम केलां. तितले आमचे 5 जाण भुरगे कॉन्ट्रॅक्टाचेर रिटायर जाले. पूण आमकां फुडें कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करपाचेर आमकां खंय तरी घालता आसतना खंय परमनंट करून घाला असो प्रोविजन करा आमचो गव्हर्मेंटाक. आमचे कडेन एक विनंती आसा. म्हळ्यार खंय तरी खंयच्या डिपार्टमेंटात तुमी कामाक तुमकां घेवचें आनी परमनंट करचें. परमनंट करचें. 20 वर्सां 22 वर्सां तुमी सर्वीस ऑलरेडी केल्ली आसा. 22 वर्सां सर्वीस केल्ली आसा. आतां म्हाकाच 16 वर्सां जालीं हांगा काम करता. म्हाज्याकूय आतां 22 वर्सांचें काम केल्ले भुरगे आसा. वयल्यान 25 वर्सां जावन ते रिटायर जावन गेले. तांकां कांयच बेनिफीट गावना. फुडें आमची परिस्थिती तशीच जातली. म्हणून आमी गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की आमकां खंय तरी दुसरे कडेन गव्हर्मेंटाक घाला आनी एक परमनंट करून आमकां एक जॉब दिया आमचे. तांचो पगार जो कितें आसा तो तांकां मेळटलो. तेय बी ते फायलीन आसा की तांचो पगार रिलीज जातलो. ताजे नंतर तांचे जी कॉन्ट्रॅक्ट एक्चुली 30 तारखेक जुनाचे सोंपला तो वाडोना. आज आमी आतां 4 तारखेक. तांचो अजुनूय कांय म्हाका लिखीत कांय येवंक ना प्रपोजल. गव्हर्मेंटाक गेला जाल्यार ते येतले. पण एज ऑन डेट म्हजे कडेन लिखीत कांयच ना. हांव तांकां कामाक घेवंक शकना. कितले म्हयने पगार उरला सर तेंचो? तांचो 2 म्हयने उरला. 2 म्हयने उरला. ते आतां ते समजे 78 जाण आसा ते समजे कायमचे भायर. जे पर्यंत म्हाका लिखीत येना ते पर्यंत हांव कोणाक घेवंक शकना. डिपार्टमेंटाच्यान तुका काय लिखीत येवना ना की तांकां घे म्हणून? ना. कित्याक तांकां घेवप म्हणजे एडिशनल फंड येवपा जाय. तो पर्यंत सद्या भायर. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या अध्यक्षतेखाला सरोगसी उपचार आणि कायद्याविषयी खासा बसका जाली. ह्या वेळार भलायकी सचिव अरुण कुमार मिश्रा, भलायकी संचालनालयाची संचालक दोतोर गीता काकोडकर तशेंच तज्ञ दोतोर आणि भलायकी खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार सरोगसी उपचारा खातीर कितें कितें यंत्रणा जाय, गेमेट डोनेशन तशेंच ह्या कायद्याविशीं हेर विशयांचेर चर्चा जाली. ही उपचार पद्दत चालीक लावपा खातीर खासा तज्ञांची समिती भलायकी खातें नेमतले अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणेन दिल्या. ह्या उपचार चालीक लायतना कायदेशीर परवानगी घेतले ह्या विशींची फुडली बसका जी आसा ती 20 जुलयाक जातली. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटीन. आतां रोखडेच पळोवया गांवगिऱ्या वाठारांतलो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही